फाल्यां सांजे तुमची कशी तयारी चल्ल्या तुमचें पयलीं नांव सांगा आनी कशी प्रिपरेशन कशें केलें जाल्यार तें गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. फाल्यां आमचो सांजे जाणा आसतलो तुमी 24 तारखेर. आयज संडे. आमी तयारी एवरी इयर आमी तयारी एक दीस आदी करता. तुम्ही पयलें आसतलें ट्रास घातला, काल हें सगळें केलां आनी आयज सकाळीं 8 वरांचेर JCB येयलो. सो हो फोंड मारून घेतला. आमी हिंगा स्विमींग पूल करता. आमचो एवरी इयर आर्टिफिशियल स्विमींग पूल एक दीस आदी करता आमी आनी नेक्स्ट डे आमी सगळो पुरोवन काडटा. मागीर सो सांगचें म्हणल्यार हें आतां अकस्मात आमी एक 15 वर्सां जालीं करता. 15 वर्सां पयलीं कॉमर्स केलेलें स्मॉल स्केलाचेर. आतां वाडोन व्हडलें जालां. सांगपाचें म्हणल्यार पयलें कितें जातालें, आमचे गांवचे दादले सगळे एक जाताले आनी बांयत न्हांवपाक वयताले. आमची गांवची बांय आहा, बांयत उडकी मारताले आनी मागीर आमी काबार आनी मागीर ते सायडीक आसले सातीनच वयताले. तिनी मागीर न्हांवन बेताले आमी आनी मागीर आमच्या बायलां मनशांक कांय करूंक मेळनासलें. सो आतां कितें जालो, स्विमींग पूल केला, भुरग्यांक बायलांक सगळ्यांक न्हांवंक मेळटा. आनी मेन म्हणल्यार आमी सकाळची लादाई जाता आमची पयलीं फुडीच आमच्या फाटल्यान पुरसाको लादीन करता. सांजे हांव तो स्टॅच्यू व्हरता आनी बांयत आमी मागीर वयता. बांयकोडें प्रोसेशन ब्रास बँड आहा आमचें, ब्रास बँड घेवन वयता आनी मागीर थिंगा बांयकोडें आमी उडयता, थिंगा न्हांवता आनी मागीर हांगासर येता. हांगा येयले म्हणटच मागीर आमचें लायव्ह बँड आसतलें, क्ले जॅज म्हणून आहा आनी DJ झिको आहा. सो हो एंटरटेनमेंट. आतां तुमी पयलें इतलो दीस पयसले आमी कोणाचो एक पयसो घेयना. एंट्री फ्री, सगळें फ्री हिंगासर. फकत स्पॉन्सर आमकां दिल्या म्हणटा ते थोडे कांय भोव जाणांनी. राजदीप आमचे एवरी इयर दिवपाचे स्पॉन्सर राजदीप आहा. आमचो कावन्सिलर सुरेंद्र आहा, सुरेंद्राची बायल रोड फुटाडो, ती आमकां हेल्प करता. तशेंच जायते जाण लोक हेल्प करता. आमी तांकां एक थँक्यू म्हणून एक व्हडलो बॅनर करतले, व्हडलो बोर्ड करतले आनी फाल्यां मारतले. सो तयारी चालू आसा, इल्लें काम चालू आहा. स्विमींग पूल जाता आतां आमी टँकराक रावता उदक फोडपाक. मागीर रेन डान्स सेटअप करतले. हिंगा फुडल्यान रेन डान्स आसता आनी सावंड. पयलीं आसता तुमी ट्रास घातला तो हो ट्रास आमकां रोस्टन घालपाक हेल्प करता. आमचो गांवचोच तो. सो हे करपाक सगळे गांवचे भुरगे आमी एक 10-15 जाण आहा. मागीर सगळीं भुरगीं पयलीं फ्युचर जनरेशन आमचे पिंगा उबें आहा. सो हे पळयता फुडाराक कशें करपाचें तें. तीं बायलां आमकां हेल्प करता. बायलां आहा आमची जायतीं, ती आयज दिश्टी पडना. फाल्यां कुकिंगेक आहा, फाल्यां आमी जें जेवण आसतलें फ्री ऑफ कॉस्ट. एक पयसो घेयना कोणा कडच्यान. जेवण फ्री, ड्रिंक्स फ्री. हार्ड ड्रिंक आमी सब करना. हार्ड ड्रिंक तुमी जाय जाल्यार हाडून पिवपाचें, कित्याक मातशें सांबाळपाक कॅल्प जाता म्हणून. सो तुमी हाडपाचें हार्ड ड्रिंक आनी तुमी पिवपाचें. एन्जॉय जा, यो एन्जॉय जा बरे भशेन विथ सेफ्टी घरा वचा. हें आमचें मागणें. एक आतां पयलीं आतां तुमी वयर बरें घालना ब्युटिफूल डेकोरेशन केलें, तेजेर तुमकां कितें सांगपाक? हय, हें डेकोरेशन आमी एवरी इयर दुसरें करता. लास्ट इयर आमी कुडके बांदलेले, हॉरिझॉन्टल कुडके बांदलेले. ह्या वर्सा सगळ्यांचें सजेशन घेता, कितें करया कशें करया. अम्ब्रेलाज बांदल्या, ही जेसी आमच्यो, हे आमी एवरी इयर एक जेसी हेजी करता सगळ्यांक कलर. गेल्या फावटी वायट केलेली, मागीर ग्रीन. सो ह्या वर्सा आनी जेसी केल्या. सो आमचे मेंबर आहा आनी तेंची फॅमिली आहा, गांवची कोण आहा तांकां आमी जेसी दिता. मागीर लोक येता मागोंक, मागीर एक्स्ट्रा उरत जाल्यार दिता जाता. मागीर नाजाल्यार हे आमचे कोण गांवचे भावूत आहा पळय तांकांच दिता आनी मेंबर्स आहा पळय तांकां, कोणा फॅमिली रिलेटिव्स आहा पळय तांकां दिता. सो आमचो लेस्दी आहा प्रेसिडेंट, मागीर फ्रांसीस ट्रेजरर, सेक्रेटरी हेंड्रीक, तेज्या अंडर रॉस्टन आहा, मागीर जायते आहा मेंबर. हो पळय आमचो साईवेल आहा, श्याम आहा, जायते मेंबर आहा. नांव कोणाची घेवना, राग धरपाचें ना. तशीच बायलां आहा आमची, सांगला तुमकां ती आतां तांकां दिश्टी पडना. तेंचें काम मागीर फाल्यां रांदपाचें, सर्व करपाचें. फाल्यां मागीर आमकां हिंगासर कॉर्न आसतलें खावपाक, शेवपुरी आसता, भेलपुरी आसता, डिफरंट आयटम्स. सो हांव मागता तुमकां फाल्यां येवचें पळोवपाक कशें आमी एन्जॉय करता तें बाराबर. बेसिकली सकाळचें आमी 9:30 10 o'clock कॉमर्स करता आनी बाय 5 o'clock एवरीथींग वायंड अप. सो 5 o'clock आमी हें सगळें काडून बंद करून नेक्स्ट डे JCB येता आनी हो कोण पुरयता. सो बॅक टू नॉर्मल मागीर. इतली वर्सां जाली आतां तुमी असो इव्हेंट घडयता, कितली वर्सां जाली टोटल? आतां ऑलमोस्ट 15 वर्सां जालीं आमकां. 2 वर्सां कोरोना येयलें तेन्ना आमी करूंक ना, कित्याक कोरोनान जाणा तुमी रिस्ट्रिक्शन जालें, करूंक ना. पूण भुरग्यांक उमेद म्हणून फाटीं एक धाकटो पूल मारलेलो आनी तिका केलेलें, पूण आफ्टर कोरोना 2 वर्सां करूंक ना. सो हे ती धरून म्हाका दिसता एक 15 years जालें आसतलें. आनी आमचे प्रयत्न आहा एवरी इयर करपाक अशेंच. आमकां जायते जाणांचो हेल्प मेळटा, त्या हेल्पाचे प्रमाणे आमी फुडें वयता. नाजाल्यार आमची कमिटी आहा, ती कमिटी फुडें वयता. आमचें नांव होली क्रॉस कार्डिनल बॉयज हो इव्हेंट करता. सो हेल्प जायते जाणांचें आहा, तशेंच गांवच्या लोकांचें हेल्प आहा, गांवच्या भुरग्यांचें हेल्प आहा. तुमी जाणा एकल्याचें काम न्हू, लेबरर हाडल्या पासून काम जायना. आमी एक्चुअली 4 लेबरर हाडल्या, पूण ते जायना, ते बेश्टे फकत कचरो काडपाक. आतां तुमी पयला आसतले कशें सगळे गांवचे भुरगे वावुरता ते. सो भायल्या चड लोकांक हाडना, आमचे गांवचेच भुरगे सगळे हें तें करता. 1-2 दीस पयलीं लागलेले आमी ट्रास घालपाक, हें सगळें बांदपाक. सो 2 दिसांनी सेटअप करता आनी तिसरे दिसा म्हणल्यार सगळें काडून आपल्या जाग्यार पावयता. म्हाका एक सांग, आतां पयलीं जे